नमस्कार. आजच्या या युवा मोर्चाच्या साळेगाव मतदारसंघाच्या लहानशा कार्यक्रमात आमच्या मध्ये उपस्थित ज्यांनी येणाऱ्या काळात 7 मे पर्यंत आमकां कितें करता हाचो उल्लेख आनी विशय तुमचे समोर दवरलो. आमी राजकारणात खंयचे विचार घेवन आसात ह्या संदर्भात चर्चा केली. ते आमचे आमदार साळगांव मतदारसंघाचे केदार नायक, आमच्या मतदारसंघाचे अध्यक्ष रमेश भाऊ खाडी, आमचे पार्टीचे माजी जनरल सेक्रेटरी आणि आमचे इलेक्शन ह्या उतरवयाचे इलेक्शन प्रमुख सर्वकर सर, त्याचबरोबर करण गोविंदकर, युवा मोर्चाचे अध्यक्ष राम दीपक राणे, जनरल सेक्रेटरी, पत्रकार बंधू आणि उपस्थित सगळ्या युवा कार्यकर्त्या भावना आणि भगिनी. पहिले हांव 2 घोषणा दिता. अब की बार 400 पार खबर, फिर एक बार मोदी सरकार. अब की बार 400 पार, फिर एक बार मोदी सरकार. मातशे गरम इंजिन गरम जावपाचें गरम जालाच. सगळ्यांनी विचार ऐकून भावना भयणीनो, पहिली तुमचे सगळ्यांचे आभार मानता. तो कधी आमच्या सगळ्या मित्रांनी उल्लेख केलो, परंतु तो उल्लेख हे सगळे म्हाका दिवपी तुमीच. म्हणजे तसे वैयक्तिक कोणा माझे स्वतःचे काहीच ना. आम्ही ल्हानशे गांवांतसून आयिल्ले कार्यकर्ते भारतीय जनता पार्टीचो विचार, राजकारणाचो विचार घेऊन आयले. राजकारण जर बरे जातले तर बरे विचाराची गरज आसा. गेली 75 वर्सां आमी राजकारण पळयलें. काँग्रेसचे राजकारण पळयलें, अन्य काही पक्षाचे राजकारण पळयलें, परंतु ह्या देशाचो विचार ह्या राजकारणात केन्नाच जावना. विचार कसो जालो की निवडणूक जिखूं जाय, हांव आमदार जावंक जाय, हांव खासदार जावंक जाय, म्हाका मंत्रीपद मेळूंक जाय, हांव प्रायम मिनिस्टर जावंक जाय. हाचे पलीकडे वचून 75 वर्सां ह्या देशा संदर्भात बाबा जगांक आमी खंय आसतले ह्या हितून, आनी हो विचार न केले कारण आमचो देश थंयचे थंयच उरलो. 75 वर्सां जे कितें आमी म्हणजे सगळ्यां वयर वचूंक जाय आशिल्ले ह्या विचाराक लागून. आणि राजकारण म्हणजे खंय तरी पयशे जमोवपाचें साधन अशें काँग्रेसीन सगळे जी कितें आसा हे हिंदुस्थानाचो पयसो हो खंय तरी स्विस बँक आसतले आनी आज ते सगळे उघड जाता, एक उघड जाता. आणि हे केल्ले कारणान खरो ह्या देशाचो विकास जावंक जाय आशिल्लो, थंयचे थंयच उरलो, गरीबूच उरलो. आणि देश हो खंय तरी आज जे इम्प्रेशन एक 10-15 वर्सां पयलीं इम्प्रेशन आशिल्लें, म्हणजे भारतीय जनता पक्षाचे सरकार येवचे पयलीं ज्या सरकाराचे ह्या देशाचे इम्प्रेशन आशिल्लें ते कशें की हो देश म्हणजे खंय तरी भिकाऱ्यांचो देश, हो देश म्हणजे खंय रोगी लोकांचो देश, हांगा व्हडलें कांय ना, हांगा फक्त सगळें हेच आसा. पण आमी दुर्दैव म्हणजे ज्या देशान ह्या जगात 1 नंबर हेजेर रावन गुरुपदाचेर रावन लीड केलो, सगळे काही विद्या शिकून ह्या सगळ्या बाकीचे देश मोठे झाले. आणि आमच्या देशाची परिस्थिती अशी कित्याक येवप ह्या गोष्टी निश्चितपणे प्रत्येकान तुम्ही सगळ्यांनी प्रत्येकान हाचे विचार करपाची गरज आसा. आणि हो विचार जर केलो जाल्यार आज ज्या पद्दतीन देशाची प्रगती जाता त्याच पद्दतीची प्रगती जावन आज आमचो देश विकसीत देश जातलो आशिल्लो. म्हणजे अमेरिकेच्या बराबर एक हितून आमी बसता आशिल्ले, परंतु हो विचार जाला. आणि म्हणून भारतीय जनता पक्षाचे जे राजकारण आसा हे तरी वैयक्तिक आमदार जातलो काय कोण आमचे भितरलो कोण तरी आमदार जातलो, कोण जालो हो म्हाका लागना. जे कितें पक्ष सांगतले ते आमी करतले. कोण खासदार जातलो, कोण मंत्री जातलो ही सेकंडरी बाब. पण हांव हे ध्येय घेवन आमकां फुडें वचून ह्या देशाक वयर करूंक जाय. हो देश विकसीत जावंक जायो. सामान्य गरीब जो आसा आपल्या पांयाचेर उबो जावंक जायो. आणि ह्या जगान परत त्याच स्थानी वचूंक जायो. त्या हातूंतल्यान जगाचे लीड हे करपाक लागून भारत जो तेन्नाच आशिल्लो थंय वचूंक जाय. ही एक विचार घेवन ही भावना घेवन भारतीय जनता पक्ष आज हितून वयता. आनी कोणाच्या आदाराचेर मोदीजीन चार स्तंभ काढला. पहिली गोष्ट म्हणजे युवा, मागीर आपली भगिनी महिला, मागीर गरीब, ह्या देशातला गरीबातला गरीब, आणि गरीब कल्याण, आणि दुसरो शेतकरी. असे 4 ह्या हातून जर आम्ही देशान जर सुधारणा हाडली, हांगा जर आम्ही अपलिफ्ट केले, हांगा जर तांकां वयर केले, तांकां जर आम्ही स्वावलंबी केले, आपल्या पांयाचेर जर उबी केले जाल्यार हो देश खंयच्याच अर्थान फाटीं रावची ना अशी करून वेगवेगळ्या हितूंच्यान. आनी म्हणूनच युवा हे आमचे पहिली प्रायोरिटी आसा.
देशाचो युवा केदार बाबान सांगिल्ले प्रमाणे देशाचो युवा जर पेटून उठलो तर कितेंय करू शकता. सगळे स्वातंत्र्य लढ्याचे इतिहास पळयात. युवकांनी किंवा ह्या प्रत्येक लढाईन सुद्धा जे आमच्या जवान आणि युवकांनी ज्या पद्धतीची कामगिरी केल्ली आसा म्हणजे खंय तरी आमकां छाती फुडें घालून वचपाक खंय तरी प्रवृत्त करता. आणि म्हणूनच ही युवा शक्ती आमकां जागृत करपाक जाय. कित्याक लागून म्हज्या खंय तरी फॅमिलीक लागून न्ही किंवा म्हज्या खंय तरी हेका लागून न्ही, हो देश बरो जावचो. ही आमची मातृभूमी आहा ती तिचें नांव खंय तरी जावचें आनी हें काम तिचें आसा. ती सुखी आसली की आमी सगळे सुखी आसतले. हे हो विचारान येवलो. आज पर्यंत कितें राजकारण हो तशें उदळ मदले प्रमाणे राजकारण म्हणजे खंय काय ना राजकारणात पॉलिटिशियन लागना काय लागना येवप आनी राजकारण जोडप अशेच पद्दतीचे खुबश्यो आतां जेका आमी गोश्ट खंय तरी डिस्कस करताले म्हणजे कितें अशे तरेचे लाजिरवाणी गोश्टी ह्या राजकारणात घडटात. पूण म्हाका सारकें चोखपणी सांगन दिसता आमकां तुमकां सांगपाचो नैतीक अधिकार केन्ना आसता मनशाक दुसऱ्याक सांगपाचो. आपूण जर त्या सांगपा एक तुमकां ल्हानशें आमचे संत तुकाराम तुमी सगळ्यांनी आयकलें आनी त्या संत तुकारामा कडेन एक बायल गेली आपल्या ल्हानशा भुरग्याक घेवन. कंप्लेन कितें तर सांगलें आयकना तो तरी त्या वेळेचे संतांक एक मोठें हें मान आसतालो अजुनूय आसा. आमची परंपरा जी आसा तीच सांगता. ती गेली बाबा म्हजो हो कसोच आयकना आनी तो जर भायर दुयेंत जालो तो भरपूर गोड खाता तूं मातशें कितें गोड खावनाका म्हणून. आयकून घेतलें आनी 8 दिसांनी ही आपूण जाली. तूं गोड खावनाका म्हण सांगपाक 1 सेकंदान जाता. 8 दीस कित्याक सांगलें तर ताणें नंतर 8 दिसांनी परत ताका घेवन गेली आनी कितें विचारलें महाराज तुवें 8 दीस हे तुवें सांगलें कित्याक गोड खावना म्हणून 1 सेकंदान सांगलें तुवें 8 दीस कित्याक काडले. ते म्हणलें कितें 8 दीस आपणें हेच्या खातीर मागलें की म्हाका जर ताका गोड खावना म्हणून सांगलें हांवूय गोड खावपी आनी हांवें त्या दिसाच्यान गोड सोडलें आनी 8 दिसांनी तुमकां सांगता म्हणजे नैतीक अधिकार केन्ना येता. आपूण जेन्ना सांगता तसो वागता आनी आपल्या उतराक किंमत आनी ह्या देशाचे भलाय करपी जर विचार म्हज्या मनाक ना भाशणां ठोकून आनी काय जावपाना. म्हणून भारतीय जनता पार्टी राजकारण म्हणजे आसा राजकारण हें प्रचलीत राजकारण आसा पूण ह्या देशाच्या युवाक ह्या देशाच्या नागरिकाक अशे तरेचो एक स्वाभिमानी आनी सांगता तसो वागता अशे पद्दतीन करपाचें काम ह्या गेली कित्येक वर्सां चालू आसा. लोकांक तेजी दुसरी बाजू दिसना आनी म्हणून असो युवा जर आमचो जालो आनी म्हणून अशे हजारो लोकांनी युवा मोर्चाचे पद्दतीन किंवा स्वयंसेवकाच्या बाबतीत काम करून देशाक एक नैतीक आधार एक पार्श्वभूमी केल्या. म्हणून आज जे मोदी जे म्हणटात आमी 400 करतात 400 करतलेच करतात आनी ह्या देशाक परत एक त्या हाचेर व्हरतले आनी हेची स्वता भार युवाचेर आसा. भारतीय जनता पार्टी हेच करता की तरुणाची शक्ती जागृत करून ती देशाच्या मातृभूमीच्या चरणी रावपाची आनी समाजाच्या देशाचें कल्याण करपाचो हो मार्ग हो जो मार्ग हा भारतीय जनता पक्ष आनी कोणूच ह्या गोष्टीचेर विचार करना. आनी म्हणून आमकां सगळ्यांक जे टार्गेट मोदीजीन दवरलेलें आसा की 2070 ह्या देशाक विकसीत देश करपाक जाय आनी ताची गेली 10 वर्सां पयलीं म्हणजे जशें अटलजी सरकारान 1999 ते 2004 पर्यंत ताची बुनयाद तेन्ना घातली आनी आज कळस सोडोवपाचें काम जें आसा ते मोदी सरकार करता कृष्ण मोदी करता उल्लेख केलो आनी हाची हें आमी जें सांगता ताचें उदाहरण तुमकां ताचो केदार बाबान ताचो उल्लेख केलो. शेवटी डेव्हलपमेंट जातलो कसो देशाचो उद्धार जर येयले तर म्हाज्या बोल्सांत घातले जाल्यार ह्या देशाचो किंवा ह्याचो समाजाचो उद्धार जातलो कसो जावना. आनी म्हणून पयली गोश्ट फरक पडा. जशें गेली काही वर्सां काँग्रेसीची सरकार पळयलें आमी सदांच एक घोटाळ्या लागून आमी 8-8 दीस पार्लमेंटाची बंद करचे पडटाले बोवाळ करचो पडटाले. एक 8-8 दिसांनी एक कोट्यावधी हेजो घोटाळा काँग्रेस करताली. पूण ह्या 10 वर्सां किंवा फाटल्या अटलजीच्या 5 वर्सां 15 वर्सां तुमी हें घ्यात एक तरी घोटाळ्याचें प्रकरण 5 पैशाचो खंय घोटाळो जाला हें आयकुना. ही ताची पयली म्हणजे खंय तरी हें घेवपाचें पयली एक बरी घटना जाता. ह्या सगळ्याचो जेन्ना हो विकासाचो पयसो जेन्ना आमी भ्रष्टाचाराक वयता तर देशान फुडें कांय वचना. गरीबी हो गरीबच उरता देश विकास रहीत उरता. आनी म्हणून पयली जी गोश्ट हांवें कोणाची आमी सांगतले तुमी दाखयात एक तरी ह्या 15 वर्सांचे हातूंतल्यान एक तर असतो घोटाळो जालो म्हणना. कारण आमी हे ते करून येवना जो जे देशाची हें आसा संपत्ती आहा ती समाजाक आनी देशाच्या विकासाक आमी खर्च करता. म्हणून सुद्दां डिफेन्साक सुद्दां हजारो कोटीचे आज आमी शस्त्र घेवंक शकले. हजारो कोटी स्किमीच्या माध्यमांतून आमच्या भगिनीक आमच्या युवा खातीर सगळ्यां खातीर रोजगार उपलब्ध करपाक तांकां म्हणजे कमी व्याजान कमी हेणें सबसिडी दिवन तांकां स्टार्टअप आसतले अन्य काही उद्योग आसतले मुद्रा योजना आसतली हे सगळ्यो कित्याक करून दिलो कारण ह्यो युवा आपल्या पांयचेर उबो जावंक जाय. ताका नोकरे खातीर एवढे तेवढे नोकरी सगळ्यांक मेळची ना हे सगळें आमी जाणात.
परंतु ताच्या खातीर तो स्वताच्या पांयाचेर उबो जाता ताका जी काही सगळ्यांक मदत करूंक जाय जी काही मदत करूंक जाय ती मदत आज ती सगळ्यो गोष्टी उपलब्ध आहा आनी सांगपाक बरें दिसता की आज हे सगळ्यो फॅसिलिटी घेवन आज युवा आपल्या पांयाचेर उबो जाला. जो नोकरी मागपी आशिल्लो तो आज स्वता कामाक लागला परंतु आनी 10 लोकांक कामाक लावपाची कापासिटी ताच्या निर्माण जाला आनी अशे तरेचे उद्योग वाडटात एम्प्लॉयमेंट वाडटा अशे तरेचे बरे बरे तुज्यान आमी आज आमचो देश फुडें वता. आनी हे तर आमकां टार्गेटा पर्यंत पावूंक जाय जाल्यार आमकां ह्यो सगळ्यो गोष्टी खंय तरी आपलें खंय तरी योगदान खारीचो वांटो जो आमी म्हणटात तो दिवचो पडटलो. आनी युवांनी जर हे लक्षांत घेतलें जाल्यार निश्चितपणे जशें मोदी म्हणटा की येणाऱ्या हातून आमी ह्या इलेक्शनाक 400 पार करतले आनी आमचें सरकार हे कंटिन्युअस जो आज विकास जाता तो विकास फुडें व्हरतले ह्या देशाक योग्य पद्दतीचें नांव दितले आनी देशाक खंय तरी आमी एक समर्थ करतले घट करतले. हेजे खातीर जे सगळें इलेक्शन भारतीय जनता पक्षाचें इलेक्शन हेजे खातीर आसा खंय तरी वैयक्तीक हेका ना वैयक्तीक फायद्याक अजिबात ना. आनी ह्याच खातीर आमकां तुमच्या कडल्यान सगळ्या कडल्यान अपेक्षा आसा की हें काम जें आसा आमी पळयतात की आमी सुद्दां ह्या विचारान भितर सरले. कदाचित आमी स्वप्नां सुद्दां केन्ना विचार करूं नाशिल्लो पूण एक गोश्ट जाली की खंय तरी पंचायतीचो सरपंच आशिल्ले कारणान कोण तरी आयज आमच्या गळ्यान जबाबदारी घातली आनी बरें आमी मान्य केली हो विचार बरो आसा आनी करतले ह्या हातूंतल्यान आमी समाजाचे देशाचे राज्याचे बरें करूंक शकतले आनी जशें ठरिल्ले प्रमाणे निश्चितपणे जालें. आनी आज जे काही हुद्दे मेळ्ळा ते तुमचे मुळे कोणी विचारता तूं 5 वर्षी निवडून येतलो भियेलो कसो त्यामुळे हांव निवडून येवना ह्या गोंयचे जनतेन उत्तर गोंयचे जनतेन तांचो आशिर्वाद म्हाका निवडून येवपाक आसा. हांव म्हजे स्वताचें कांय ना आनी परतू तुमच्या सगळ्यांच्या हाजेर परत एकदां पक्षान तिकीट दिल्ली आसा आनी ताजो हे जो आसा की आज ह्या सगळ्या 10-15 वर्सांचो आमी हिशोब घेतलो 5 वर्सां अटलजी 10 वर्सां नरेंद्र मोदीजी आज देशाची स्थिती वेगळी आसा. ज्या देशा कडेन अशे तरेन पळयता त्या बद्दल सांगला तुमकां की आज हो देश सगळ्या ह्याच्यान 10वो आशिल्लो आज वयल्या ह्याच्यान 5वें नंबराचेर आमची अर्थव्यवस्था जाल्या 5वें जगांतलो 5वें ताकद जी आहा ती भारत ठरला. येणाऱ्या काही वर्ष 1.5 वर्षाक आमची परत अर्थव्यवस्था 3 नंबराचेर आमी येतले आनी जे टार्गेट 2047 आसा ते टार्गेट हितूनच्यान जे 2047 देशाक 1 नंबराचेर वचून बसोवपाचें स्वप्न जें आसा ते निश्चितपणे साध्य जातले. पूण तेच्या हेका तुमचे सगळ्यांचे सहकार्य आनी तुमचे सगळ्यांचे डेली कंट्रिब्युशन हे जें आसा तेची कंटिन्युटी जाय. हो विचार आमी सगळे सदांच आसूं जायो. आमच्यो वैयक्तीक सगळ्यो गोश्टी आसतल्यो त्यो आमी करपाक समर्थ आसा पूण तातूंत इल्लोसो शेअर हे देशाचो नागरीक म्हणून ह्या मातृभुमीची सेवा म्हणून आमकां कितें इल्लेशें योगदान करूंक जाय. तें योगदान जर आमी युवकांनी सतत दिलें मताच्या रुपान आसात तुमचे सारखे युवा जे आसात ते वर्सूय परिस्थिती करता पूण अशी युवा फौज जी आसा ती आमकां जोडून घेवंक जाय. आनी आज देशाचें वातावरण एकच जास्त वेळ एकच उदाहरण दिता आज देश सगळ्या जगा कडेन जे काही संबंध मोदीन दवरले आसा आनी भारत म्हणजे कितें म्हणजे अर्थव्यवस्था ही जाली 2047 आमी 1 नंबर येतलेच जातले येणाऱ्या 1.5 वर्सांक आमची 3री जातली. पूण हे सगळी जी ताकद जी आसा म्हणजे जे देश जे अमेरिकेन याद कर तुमकां जवळ एक 20 वर्सां पयलीं मोदी जेन्ना मुख्यमंत्री आशिल्लो त्या वेळाचेर ताका विजा नाकारलेली अमेरिकेची ताका अमेरिकेक प्रवेश नाशिल्लो पण तेच अमेरिकेचो प्रेसिडेंट आज मोदी करून ताजो ऑटोग्राफ घेवपाक पळयता म्हणजे इतली हे उदाहरण तुमकां सांगता. दुसरें उदाहरण जें आसा तुमी पळयलां की कशे तरेचे संपर्क जगाच्या राष्ट्रा कडेन तांणी दवरलेले आसा ताचें उदाहरण म्हणजे युक्रेन आनी रशियन वार. ह्या हातूंतल्यान आमचे खुबशे हजारो भुरगे हजारो आमचे नागरीक ते फसिल्ले. मोदीजीन तांकां सांगलें की आमच्या एकटीय नागरिकाच्या केसाक हात लावंक जायना त्यामुळे अमके वेळाचेर आमी विमान धाडटले आनी दोनूय प्रेसिडेंटान सांगलें की त्या वेळेचेर युद्ध बंद जावंक जाय. त्याच वेळेचेर युद्ध बंद जालें आनी एकान एक आमचो नागरीक थंयच्यान भायर काडलो. त्याच बरोबर आनी एक गोश्ट लक्षांत घेण्यासारखी आसा की त्या वेळेचेर आमचो भारताचो फ्लॅग खांद्यार घेवन बांगलादेशी पाकिस्तानी हे सगळे भारताचो ध्वज घेवन तांणी आपली सूट करून दितली. म्हणजे भारताची ताकद कितली आसा त्या भारताच्या प्रधानमंत्र्याचे उतर केदी किंमत आसा ही किंमत कशी मेळयली. ज्या दृष्टिकोनान भारताकडे पळोवप तो दृष्टिकोन बरो सांगता फालतू देश गरीबाचो देश दुयेंतकाराचो देश तो जगाचेर आज एक पीएमान फोन केला आज त्या भितर मान आसा आनी देश जगात कितेंय जर घडलें जाल्यार मोदीजी आमी फॉलो करतले ताका आमी विचारतले अशे तरेची आज जगात भारताची वाह जाता आनी म्हणून ही जर कंटिन्यू आमी व्हरतले आमी जे स्वप्न जर हे जाल्ल्या जे योजना ते पूर्ण करतले तर तुमचे शिवाय युवका शिवाय हे शक्य ना. आनी आमी त्या वेळेस 40 वर्सां पयलीं आमी कामाक भितर त्या वेळेस आमी युवा आशिल्ले
सगळे तसे मोर्चे लाठीचार्ज हे सगळ्यांनी सोसले आणि परंतु गोयच्या जनतेन त्याचे उत्तर त्याची पावती आमकां निश्चितपणे दिली. समाज सगळे गोष्टी बारकायेन पळयता आणि ताचे बऱ्याच दिता हेजो अनुभव आमकां आसा. त्यामुळे आमकां सगळ्यांक होच विचार घेवन वैयक्तीक आमी म्हणटा देश पयलो पार्टी दुसरी आनी मागीर आमी हे हो विचार घेवन आमी चल्ले आणि तेच आमकां सगळ्यांक फुडें व्हरूंक जाय. आणि ते नवीन जनरेशन तुमी आसा फुडले जनरेशन मेरेन पावपाचें काम जें आसा तें तुमकां सगळ्यांक करूं जाय आनी तें तुमी करतात त्या बद्दल खूब मनाक खुशी आसा. आमी हो जो विचार जो आसा त्या विचाराचो झेंडो घेवन ह्या देशाक बलवान करपाक आमी बलवान जावपाचें देश बलवान जालो की आमी बलवान जाले तें करपाचें काम आमी सगळे फुडें व्हरूया. मातृभुमीचो परमेश्वराचो आशिर्वाद आमकां सगळ्यांक आसतलो आणि हे जे देशाचें काम आमी पूर्ण करपाक ताकदी आमकां ती दितली. फक्त आमी तो विचार वेगळी घेवन आमी आपले समिती ज्यो आसा आपलें जें कितें काम आसा तें करपाची आमी तयारी दवरुया. आनी फुडें म्हाका पयली निश्चित खात्री आसा की गेल्या 5 निवडणुकांत जें कितें मार्जीन आमकां मेळिल्लें तें आमी निश्चितपणे ह्या वेळार तुमच्या सगळ्यांच्या हातून क्रॉस करतले असो एक आत्मविश्वास म्हाका आसा आनी तो तुमी पूर्ण करतले. युवा आमच्यो भाव भयणी आसात ताका ते आपलो सहयोग दितले आनी ते पूर्णत्वा कडेन व्हरतले असो विश्वास व्यक्त करता. आनी तुमकां सगळ्यांक आमदाराक आमच्या कमिटीक सगळ्यांक देव बरें करूं म्हणटा. 2 शब्द सोंपयता. भारत माता.